नमस्कार. पयलीं सुवातेर हांव आमचे प्रेस मिडियांनी स्वागत करता. आमी पयलीं तुमी मान दिवन आयले बद्दल म्हणजे हांव सगळ्यांच्या आमच्या सगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप किंवा NGO आसात तेंचे हांव धन्यवाद दिता आनी स्वागत करता. पयलीं सुवातेर तुमकां आपोवपाचो उद्देश म्हणल्यार गेली 3-4 दीस पयलीं एक व्हिडिओ बातमी व्हायरल जाली की खास करून गांवडोंगरी, खोतीगांव आनी श्रीस्थळ ह्या वाठारांचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, NGO आसा, हेमी आर्ट एंड कल्चरा मार्फत पयशे हाडून कार्यक्रम करनासतना फ्रॉड केला म्हणून त्या संदर्भात ही आमची प्रेस कॉन्फरन्स आसा. पयलीं सुवातेर हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे यांचे देव बरें करूं म्हणून इतल्याच खातीर जी खेडेगांवां जी आमची लोक संस्कृती आसा ती टिकोवन उरपा खातीर तेणी आमकां भरपूर हेल्प केला. म्हाका दिसता हेजे पयलीं ह्या वाठारांत तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार फंड ग्रांट हे तशें मेळनासलेले, कमी प्रमाणांत मेळटाले. म्हणजे हे आमचे डॉक्टर आदरणीय प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री जालो आनी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे जालो तेन्ना साकून ह्या बारीक लोकांक, सर्वसामान्य लोकांक हे ग्रांट मेळपाक सुरू जालें. आनी तेजे नंतर आमच्यो गांवच्यो महिला हे आमची संस्कृती टिकून उरपा खातीर फुडले पिळगे कडेन पावपा खातीर भरपूर प्रयत्न करपाक लागले आनी त्याच दृश्टीकोनान हे आमचे ग्रांट आमी सरकारा कडल्यान घेतला. पयलीं सुवातेर हांव हे आमचे सगळे संस्कृती फुडें व्हरपाक यत्न केल्ले खातीर, आमकां सपोर्ट केल्ले खातीर गोंय सरकाराचे आमी सगळ्यांच्या वतीन हांव तेंचे धन्यवाद दिता, देव बरें करूं म्हणटा. आमी तशें पळोवपाक गेल्यार सगळेच प्रोग्राम केला जे आमचे गांवडोंगरी, खोतीगांव आनी श्रीस्थळ. फक्त श्रीस्थळ पंचायतीचो एकच कार्यक्रम तेंच्या घरगुती कांय अडचणीक लागून एक उरला. बाकीचे आमी सगळेच प्रोग्राम आपल्या आपल्या वाठारांत ज्या परेन जाता तेजे परेन केल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता हे प्रोग्राम जाता आसतना एक तुमकां 2-3 इन्सिडंट सांगता. आमी आदिवासी महिला मंच हांगा बसलो ती मागीर एक्सप्लेन करतलीच. आदिवासी महिलाच्या मार्फत जो एक कार्यक्रम जाल्लो खोती संगम म्हणून तो गव्हर्मेंट हायस्कूल खोतीगांव कडून हाडलो 19 ऑगस्ट 2023 ह्या दिसा. आनी तो कार्यक्रम जाले नंतर म्हाका दिसता आमच्या खोतीगांव पंचायतीचे सरपंच आनंदू देसाय आनी तेंची टीम आसा तेणी काणकोणचे आमदार तेंच्या नदरेक हाडून दिलें. आनी तेजे नंतर म्हाका दिसता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक तेमी कळयलें की हांगा इल्लिगल एक्टिविटीज चलता म्हणून. पूण त्या वेळाचेर आमचे आदिवासी महिला आसा तेमी खोतीगांव स्कुलाक 100% रिजल्ट लागलो म्हणून टिचरांक सत्कार, त्याच बरोबर वेगवेगळे कल्चरल एक्टिविटीज केल्ले. श्रावण थाली म्हण तेमी थंय एक प्रोग्राम केल्लो आनी ह्या प्रोग्रामाक गोमंतक टीव्हीचे तनिष्का व्यासपीठ आसा हेजे मार्फत तेणे ह्या कार्यक्रमाक सपोर्ट केल्लो. आनी त्या वेळाचेर एक ग्रूप म्हणून तुमी सांगता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे ADAन थंय येवन तेंचे कडेन चवकशी केल्ली खरें हांगा इल्लिगल एक्टिविटीज चल्ली काय कितें जाल्यार तेंचे कडेन जेन्ना तांकां हें मेळ्ळें की हांगा कल्चरल एक्टिविटीज जाल्ल्यो, हांगचे स्कुलाचे सत्कार केल्लो, त्या स्कुलाक तुज्यो खुर्च्यो डोनेट केल्ल्यो, त्याच बरोबर भुरग्यांक प्रत्येक क्लासीक म्हाका दिसता डिक्शनरीची गरज आसा ती आमी अवेलेबल करून दिल्ली. असो हो एक कार्यक्रम. म्हाका दिसता आमी म्हाजो स्वताचो एक NGO आसा पार्वती परिवाराच्या मार्फत आमी दर वर्सा कार्यक्रम करता. वर्सा 1000-1500 लोक जम जाता आनी आमच्या थंयच्या वार्ड नंबर 2 पंच हेणेन प्रेसार सांगलेलें की थंय प्रोग्राम जालोच ना म्हणून. जेन्ना इतलो मोठो प्रोग्राम जाता आनी तेजी घर जवळ जवळ 500 मिटराचेर आसा वो इतलो मोठो प्रोग्राम जालो ताका जर कळना जाल्यार 200-300 लोकां घेवन जे एक वाड्यार प्रोग्राम जाता तो कसो कळटले काय हेका, हो म्हाका एक प्रश्न आसा. दुसरो आनी तेमचें हें आसा की पंचायत NOC जाय म्हणून. म्हाका दिसता आमच्या जी स्कीम आसा त्या गायडलायनीक खंयच तशें बरयल्लें ना की पंचायतीच्या पंच, सरपंच किंवा लोकल MLAक व्हरपाक जाय म्हणून. अशें म्हाका जाल्यार ते गायडलायन दिश्टी पडना. आमकां खंयची गायडलायन मेळ्ळी तें म्हाका खबर ना. आनी त्याच बरोबर म्हाका दिसता ह्या पंचायतीच्या दोनी पंचायत आसा खोतीगांव आनी श्रीस्थळ पंचायतीचे नवीन सगळे पंच सदस्य आसा. म्हाका तेंचे कडेन एक विनंती आसा तुमी पंचायत राज एक्ट वाचचो आनी खरेंच ह्या हितून कितें आसा काय तें पळोवचें. दुसरें आसा आमचे हांगा संगम म्हणून हांगा प्रोग्राम जाला. एक उदाहरणां थोडी हें दिता. संगम जो कार्यक्रम जालो करवे हांगा ह्या कार्यक्रमाक
दोन हे असले पार्ट असलेले, एक कल्चरल प्रोग्राम आणि स्पोर्ट्स एक्टिविटीज घेतलेले. आणि ह्या स्पोर्ट्स एक्टिविटीज म्हाका दिसता जे आमचेर आरोप करतात लोकल MLA, तेजें जें बलराम स्कूल आसा तें बलराम स्कूल पार्टिसिपेट जाल्लेलें आमचे कडेन सगळे एविडेन्स आसा. आणि ह्या बलराम स्कुलाक जे बॉयज आसा बॉयजांक विनरअप ट्रॉफी मेळिल्ली आणि गर्ल्स आसा रनरअप जाल्लेले, हे आमचे कडेन एविडेन्स आसा. आणि तो हे प्रोग्राम जालना हे कित्या वयल्यान म्हणटा हे आमचे कडेन एविडेन्स आसा. जी आमची सिस्तळ पंचायतीची सरपंच आसा ती म्हणटा की मल्लिकार्जून सेल्फ हेल्प ग्रूप जो आसा वैजावाडा सिस्तळ हांगचो तो आपल्या आवयचो सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणटा. दुसरें तेणें म्हणलें की हांगा आपल्या एकावंटाचे आवयच्या पयशे आयले पूण आपूण अपडेट केलो ना म्हणटा ती बूक. पूण खऱ्या अर्थान हो ग्रूप आसा तेच न्ही, त्या ग्रुपाचे अध्यक्ष आसा रश्मी रमेश वेळी ह्या ग्रुपाचे. आनी तो कार्यक्रम जे अर्चना मुलांनी पयलींच सांगले आसा. ही अक्षरशा फटींग उलयता. म्हाजी एकच मागणी आसा ह्या दोगांय सरपंचांनी जे आमचेर आरोप केला ते हांव निशेध करता. दोगांयनी रिजायन जावपाची गरज आसा. टोटल चड आसतले ते 11 आसतले. 11तले म्हळ्यार एक कडेन केलें सिस्तळ वैजावाडचो आसा पळय तो तेंचे. पूण हांगा कशें आसा जर हो NGO खंयच्या गांवचो जरी आसलो जाल्यार तेजी एरिया हें आसता ते खंय प्रोग्राम करपा जाता त्याच वाड्यार करचो अशें हें तितून बरयलें ना न्ही. तो आतां खोतीगांवचो जर NGO जर आसत सोसायटी आसत जाल्यार ताका काणकोणकर खंय कार्यक्रम करपा येता किंवा इवन सावथ गोवा करपा जाता. आतां आमचो देविदाचो पालो कार्यक्रम तो गांवचो बड्डेचो तेजो प्रोग्राम जालो केपें हें जालो खंय करपा जाता न्ही. हांगा काणकोणकर फक्त 26 लाखच आयले काय कितें काय हेज्या पयलीं आनी पयशे आयले तेजी तुमी वळेरी आमचे प्रेस मीट दिवपा आसलेली. तुमी फक्त हांगा ST बांदवां आमचे ST भयणीक टार्गेट केला मुद्दम. ह्या लोकल MLA हांव खास करून म्हणटा आरोप करता हेका हे ST लोक वयर सरलेले नाका म्हणून हेणे खास करून हे 11-12 जे हें केलां. पयलीं कितलेशे कार्यक्रम हांगा काणकोणभर जाले आनी कितलेशे NGO आसा. म्हाका कितले जाणांनी फोन केला आपली NGO प्रोग्राम केलो आपलें नांव कित्याक नाका म्हणून येवपा आसलेलें म्हणून. ST कम्युनिटी जावन ST कम्युनिटी वयर हय तेका हांव स्पश्ट आरोप करता. तेका आमची कम्युनिटीचो खंयचो एक भुरगो जर फुडें सरता एक जर आमची महिला जर फुडें सरता हेका नाका. फक्त आपले अंडर रावलेले एक जाय. तेका हांव चड जर कोण वळखता जाल्यार तेका हांव चड वळखता ह्या मनशाक. सगळ्यान पयलीं जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतली सिस्तळ पंचायतीची सेजल गांवकर आनी आमचो खोतीगांव पंचायतीचो आनंदू देसाय आनी त्याच बरोबर आमची डेप्युटी आशिल्ली खोतीगांवची आनी तांच्यांनी जे पळय खूब नांवां सांगिल्लीं आनी तातूंत म्हजो NGO आशिल्लो ट्रायबल रिसर्च सेंटर. आनी ती उलयतना सांगताली की ट्रायबल रिसर्च सेंटर हें बड्डे गांवचें म्हणून. कारण एड्रेस ऑफिस एड्रेस म्हजो आसा पूण त्या पंचाक खबर ना. म्हणजे कशें आसा कांय जाणां आपल्या कुवती प्रमाणे पळयता तशी गत तेंगेली. ह्या पंचाक खबर ना जरी एड्रेस जरी एखाद्या जाग्या वयलो आयलो फक्त त्या NGOन किंवा त्या ग्रुपान त्या थंयच काम करपाक जाय किंवा ताच्या पली कडेन काम करपाक जाय हें तांकां कांयच खबर ना. दुसरी गजाल तांकां खबर आसली फक्त कितें वाड्या वयले सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी महिला मंडळ ताच्या पली कडेन कांयच नॉलेज ना हांकां. म्हणून तेंच्यांनी हें वक्तव्य केलें. कारण ट्रायबल रिसर्च सेंटरान गोंय पातळीचेर दुसरें आदिवासी साहित्य संमेलन केलें आनी पयलें साहित्य संमेलन मडगांव केल्लें आमी पयल्या वर्सा परतून केप्यां केलें. आनी जेन्ना केप्यां केलें तेद्या वेळाचेर स्वता काणकोणचो आमदार आनी आमचो सभापती रमेश तवडकर आसा तो कन्क्लुडींग फंक्शनाक चीफ गेस्ट आशिल्लो. दुसरी गजाल जो आमचो सभापती लोकोत्सव करता येदो व्हडलो गोंय पातळीचेर आनीक हो जो लोकोत्सव करता ती संघटना खंयची आदर्श युवा संघ गांवडोगरी आनी खोतीगांव. ह्या आदर्श युवक संघाक आमी त्या दिसाक सन्मानीत केला आनी ही संघटना 10 वर्सां साकून चड वर्सां पर्यंत ट्रायबल कम्युनिटीच्या वेगवेगळ्या कल्चर आनी बाकीच्या हेर कांय कार्यक्रमांनी संबंदीत एक्टीव आसा म्हणून. आनी अशा वेळाचेर जेन्ना अशें वक्तव्य करता हें सामकेंच म्हणजे लाजिरवाणें म्हणटा तशें. आनी हें केन्ना केन्ना कांय गजाल्यो कितें आसा ज्यो ग्रासरूट लेवलाचे जे पंच आनी सरपंच आसा पळय हांकां तर खबरच ना. खबर ना ती खबर ना कित्याक मनशां मिस्टेक जाता. पूण जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्सार ती उलयताले त्या वेळाचेर हांव परत सांगतालो आमी हो प्रोग्राम केला आमी दुसरें साहित्य संमेलन केलां हांगा आमगेलो स्पिकर चीफ गेस्ट म्हूण आशिल्लो तरी पूण ते आयकना. म्हणजे पर्टिक्युलर हेंच्यांनी कितें केल्लें
कांय सर्टन कांय मुद्दम करून कोणाले खंयचे ग्रूप आसा अमूक मनशा वयल्यान आयडेंटिफाय केल्ले आनी तेज्या त्या मनशाक टार्गेट केल्ल्या भशेन केला. ना तर कशें आसता जेन्ना खंयच्या डिपार्टमेंटांतल्यान आमी इन्फॉर्मेशन काडटा एक तर पंचायत वायज काडपाक जाय, ब्लॉक वायज काडपाक जाय, डिस्ट्रिक्ट वायज काडपाक जाय, ना जाल्यार आनी खंयच्या मतदारसंघाचे अशे कॅटेगरीन काडपाक जाय. आनी तें इन्फॉर्मेशन जें दाखयलें किंवा जी लिस्ट दाखयलें ताजेर आर्ट एंड कल्चराचो स्टॅम्प नाशिल्लो, कोणाची सिग्नेचर ना, म्हणजे ताका आवय बापूय कोण ना, पूण ते तरी पूण उलयताले. म्हणजे हेंच्यांनी कितें केलां पर्टिक्युलर एखाद्या मनशाची ह्या मनशाची ही संस्था आसा किंवा ह्या संस्थेचो एड्रेस हांव आसा आनी हो एड्रेस ह्या मनशाक लागता म्हणून तेंच्यांनी पर्टिक्युलर टॉर्चर एंगलांतल्यान केला. हे जे सरपंच दोगांनी सरपंच आनी एक दुसरे प्रेस मिडिया खातीर जे कोण मुखार बशिल्ले आसा आमी ट्रायबल रिसर्च सेंटराच्या थ्रू एक मिटींग घेतला. ह्या मनशांनी ओपनली परत प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी चुकले, आमची मिस्टेक जाली, जर एक्सेप्ट करना जाल्यार आमी तांकां लिगली तेंचेर एक्शन घेतले. हांव तर घेतलो, म्हज्या संघटने तर्फे तरी घेतलो, बाकीचे जरी उगी रावले जाल्यार सुद्दां, कारण हेंची ही सगळी मधमुस्ती आसा. कारण ह्या पंच आनी सरपंचाक पंच म्हळ्यार कितें खबर ना, सरपंच म्हळ्यार कितें खबर ना, आपली कितें काम करपाक जाय तें खबर ना आनी आमकां काय तशें खबर उरले. पंचायती प्रोग्राम करता जाल्यार एनओसी घेवंक जाय, खंयचे एनओसी घेवंक जाय, चल एनओसी घेनासतना जर केलें जाल्यार खंयच्या कायद्यान गुन्हो जालो, कितें गुन्हो जालो क्लियर करपाक जाय आशिल्लें. आनी आयज म्हळ्यार ह्या पंचायतीनी खंय प्रोग्राम केले आनी कितले एनओसी दिले आनी ताजेर कितें कंडिशनल क्लॉज तेंच्यांनी घातले हें क्लियरली तेंच्यांनी सांगपाक जाय. ना तर आमी उगी रावचे ना, खबर घेवचे ना हेंचो, कारण हेंच्यांनी ही मुद्दमन केल्ली बदनामी. म्हणल्यार खोतीगांवच्या सेल्फ हेल्प ग्रुप किंवा NGO तूं हो सरपंच या आमची महिला किंवा आमच्या ग्रुपांक तूं NGO NOC दिना, जेन्ना तूं भायल्या ग्रुपाक NOC दिता, म्हाका दिसता हो सरपंच हेंचे कडेन कितें तरी घेवन खाता काय दिसता. नाजाल्यार आमकां गांवच्या लोकांक कित्याक दिना, भायल्या लोकांक कित्याक दिता. हांव हेचे आरोप करता की हो भायल्या लोकां कडच्यान कितें तरी कमिशन घेवन हो स्टेज दिता आनी आमची गांवच्या लोकांक दिता. हांव म्हणटा रंजिता वेळीपाव आमी प्रोग्राम केला आदिवासी महिला मंच म्हणून आमचो हें आसा ग्रूप आसा, तेतून आमी बिशेमेटा स्कूल आसा थंय प्रोग्राम केलो. 19 ऑगस्ट 2023 आमी प्रोग्राम केलो. थंय आमी वेगळी स्पर्धा घेतली, फुगड्याची कॉम्पिटिशन, मागीर भुरग्यांचेंय घेतलें आनी तेतून रांदपाची त्यो रांदून आमी दाखयल्यो. थंय आमचे सगळे येयले पळोवपाक बी आनी सगळो अशें करून प्रोग्राम केलो व्हडलो असो. आनी तेच बरोबर सराचे स्कुलाचे टिचर आसा पळय तितल्याचे तेजे सत्कार केले, सगळ्याचे सत्कार केलो आनी चीफ गेस्ट म्हणून बीन आपयले आनी तशेंच आनी पावसाच्या दिसान ते करपाक शक्य ना अशें म्हण ती पंचान म्हणलें आमची वायल्ड थंय पावसाच्या दिसान शक्य ना म्हण करपाक. पूण थंय आमच्या स्कुलान एक हॉल आसा वयर तेतून 1,500 लोकांची बसपाची वेवस्था आसा, आमी थंय ती केली. आमचो ग्रूप आसा आदिवासी मंच खोतीगांव. हो ग्रूप जावन आसा आख्ख्या खोतीगांवचो आसा आनी प्रेस घेता आसतना आमच्या सरपंचान म्हणला ह्यो एक वाड्या पुरती ग्रूप असो म्हणले आसा. हांव सरपंचाक सांगपाक सोदता, हांव सरपंचा परत सांगपाक सोदता ह्यो प्रोग्राम केला आनी ह्यो एक वाड्या पुरती ना, तेणी एक वाड्या पुरती असो म्हणला. ताका सांगपाक सोदता ह्यो एक वाड्या पुरती हे ग्रूप न्ही, ह्यो फुल्ल आख्खो खोतीगांवचो ग्रूप असो म्हणून सांगपाक सोदता. तेन्ना उलोवंक बाबा सिटी प्लसाचेर कितलेशे व्हिडिओ घातलेले आसा. करवे गेल्लो घातलो आहा, गव्हर्मेंट हायस्कुला कडेन गेल्लो घातला, एडा गेल्लो घातला. ते चॅनल TV चॅनल कांय पळयना काय तो एक प्रश्न पडटा म्हाका. हे प्रोग्राम केलेले लायव्ह दिसता दोळ्यांनी, ना तेंच्यांनी मुद्दम तो सिटी प्लस चॅनलाचेर पळोवचे प्रोग्राम केल्लेले सगळे दिश्टी पडटले करून जे केन्ना म्हणटकच. हांव साद्दो क्वेश्चन करता, खोतीगांव हायस्कुला कितलीशीं वर्सांची कामां पेंडींग आसा, त्या इस्कुलाक केदो नजर करता तेंगे जाल्यार. हिंगा तेका लोकांनी पयशे खायले म्हणून फकडां खायनासले, त्या इस्कुलाच्या कॉन्ट्रॅक्टराक धरून तरी बेगीन काम करून घेवचें आसलें, तें कित्याक दिश्टी पडना तेंकां. तें सगळें खोतीगांवचें काम न्हू, तें कित्याक पळयना तो, तेंय तेणी वर करपाक जाय आशिल्लें. त्या कॉन्ट्रॅक्टरान तेगे कितें बरेंपण आसा काय म्हणचें आतां जाल्यार तो कांय थिंग पळयना म्हणटरी. जो प्रोटोकॉल म्हणून पयर सरपंचान कितें म्हणलें आनी प्रोटोकॉल म्हणलें आनी आमदारान सुद्दां म्हणलें की सरपंच पंच लोकल पंचायत आपोवपाक जाय म्हणून. आदर्श आसा गांवडोरी खोतीगांवचो, पूण म्हाका दिसता 5 वर्सां तेणी गांवडोरी आनी खोतीगांवच्या सरपंचाक इन्वायटूच केलें ना. तेंच्यांनी इन्वायट केलें ना, पूण आमी बारीक लोकांनी इन्वायट करपाक जाय पंच आनी सरपंचाक. पूण हें तेंचें प्रोटोकॉल तेंकां रुल्स लागना, पूण बारीक लोकांनी कितें केलें जाल्यार रुल्स लागता. आर्ट आनी कल्चरान वचना आनीक तुमच्या गांवांत खोतीगांव गांवडोगरी
आनीक बी प्रोग्राम जाला कचऱ्यावरी तुमचे ग्रूप करून जालात न्ही खुबशे जालात न्ही स्वताचो आदर्श संघाचो लोकोत्सव जालो न्ही थंय तो कितले फंड हाडटा हेची चवकशी तेजी चवकशी जावपाक जाय आं तो कितले डिपार्टमेंटाच्या टुरिजम म्हणा बाकीचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बायोडायवर्सिटी मागीर आनी कितें हे सगळे तितून तो हाडटा तुका एकट्याक सगळे हितूंतल्यान गोवोरमेंटाचे पयशे हाडपाक मेळटा आनी हांगा हे बारीक जे NGO किंवा हें आसा एक खंयचे आर्ट एंड कल्चर फंड हें करता आनी तूं सगळे हितून डिपार्टमेंटान पयशे हाडटा तेन्ना तुजी चवकशी कोण करपाचो तुका आमदार म्हणून माफ करपाचें आनी लोकांक ह्या गरीबाक शिक्षा दिवपाची कार्यक्रम करून 100% मेळटा तेका 80% मेळटा कितें जो फंड येता पयशे कशे आहा आमी जेन्ना 4 लाख मागले 1 लाख किंवा 1.5 लाख मेळटा न्ही 35% मेळटा तशें पळोवपाक गेल्यार गोवोरमेंटा कडल्यान फुल्ल एमावंट काय मेळना कारण ते आयज मातसा डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सगळें तरी हें करा की आमी 80% पयलीं हय बरोबर तेंचे हेजे प्रमाणे 80% जाता तो आमी बजेटा प्रमाणे आमकां 35% जाता तो 1 लाख समज आयले कांय सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी भयभीत जावन हे प्रोग्राम ल्हानशे आपल्या छोटेकानी म्हणटा तशें हे कडून आसना पब्लिसिटी नासतना करपाचे प्रयत्न केले कित्याक नाजाल्यार हे आपल्याक त्रास करतले काय कितें म्हणजे ह्या भंयान तेमी ह्यांका कोणा आपयनासतना एक 10-15 ग्रूप आपोवन कोणी 20 ग्रूप आपोवन केले नाजाल्यार हे मोठ्या प्रमाणात जाता आसलेले आनी मोठ्या प्रमाणात जाले जाल्यार हे आनी पेट्टा आसलें काय दिसता म्हाका चड जमता त्या खातीर दुसरे पॉलिटिशियन दिता भिता हय सामकें भिता आनी खास करून हो लोकल MLA सारको भिल्लेलो आसा तेणी खुबशे जाणां म्हाका दिसता म्हाजे फ्रेंड म्हाका सांगताले फोंडा आनी हांगा ते तेणी फोन केले मरे पार्टी कडच्यान आपल्या फोन आयले मरे म्हणटाले खुबशे जाण तुमी कित्याक गेले काय म्हणून प्रोग्राम म्हाजे फ्रेंड आयलेले फोंडा किंवा बिचोली हांगच्यान फ्रेंड आयले मागले त्याय फ्रेंडान फोन केलो की तुमी प्रोग्रामाक गेलेच कशें काय म्हणून हांगच्यान सांगूनच्यान फोन आयले म्हणून म्हळ्यार बिलस जाले जर तेणी जर माफी मागली ना जाल्यार आमी वयतले चड वयतले कितली दिसाचो टायम दिला आमी ताका 8 ते 10 दिसाचो टायम दिता 10 दिसां भितर जर आमच्या खोतीगांवच्या सरपंचान जर माफी मागली जाहीर माफी मागली ना सगळी तेंची टीम आसा सरपंच आनी टीम आसा जर तेमी जर माफी मागली ना जाल्यार आमी तेचेर मोर्चे पडटले हय तेचेर आमी हें करतली दोन्ही हय दोनी आनी आमदाराची आमदारांनी तेचेर विचार करता